लिगर मुगे भांगराचो मुगे मोगाचो म्हजे सुंग शेंपडी माशी होंड माशी हांव आं बरो मुगे भांगराचें भांगराचें हें जानवर बरी मोगाची जिको जाय गैर जिको जाय शानी मुगे शानी मुगे नानी पुगुची हा बोना पोट बोना हा सात सात तेच फूल केलं मगो तुवें हा आनी आतां रेडे हाडल्या रावला रेडे हाडल्याकू कितू मग पयशे आयको तुका तिंगाय पयशे कोता हिंगाय पयशे कोता आनी तियात्रा टिकेट आनी वाडयल्या 250 रुपया टिकेट केल्या. ओय ओय हांवें 250 रुपया हांवें केल्या आ? ओ मुगे 200 हा रे बिसा कित कितें उलय नाका वाऱ्या सांपण म्हजे वाटे नाका हांव बिजी आहा मुगे रेड्या चोरोवपा. हा रेडे चोरयता. आगो थिंग तियात्रा एक जोडटा जोडटा आत रेड्याचे बीन जोडपा लागल तूं आख्या तियात्रा पयशे हाड आनी ते रेड्याचे घाल तूं आमगे 200 रुपये वाडोय मुगो हय. हे हाड ते हाड हिंगोस थिंगोस पावसांतल्यान भिजोन धाड मुगो तूं आमकां. ओय. पावसा भिजोन काम कोते आमी थिंगा. तुगल्या पयर एक पळयलें ना जे सगळें पोटलें न्हू तियात्रा पयशे हांवें रेड्यांचे गायले म्हाका अमेरिका सावन पयशे येते तूं रेड म्हणून कितें सजमत रे माजरां घराको हांवें तुगेली थिंग रस्त्यार पिसे पोदे ते नुस्त्याकार नुस्त्या घात तेसो कितें माजरां सजमला रेड म्हणल्यार चार हांव कितें हाडयतलें. सांगपा मुगो सांगपा म्हळ्यार मुगो रेड्यांक गेली बरी कित्याक रेड्यांक एक मेसेज गायली न्हू जाल्यार ते लोक सोमतो 1000 धपकून जावन येता. मागीर आनी आमगे तियात्रा 2-3 एड करून पडाय जाल्यार लोक जाता 2-3 7 दीस आनी 12 दीस एड घालून पोटाय. हय आनी आम कितू पाट पावट मारू पडाय तीच बरी न्हू पयशे काय दिना तूं आमकां. दिसत्या पयशांचे नाका सारकें तुमच्या दोळ्यानू तो तियात पोटो दिसत म्हाका थोडे दिसान तुमची दोड पाड पडल्या बरो न्हू. ते सोबत तुका ते सोबत काकूल दिसना गो तुका तेजी कित्याक? रत्ना इतले पयशे खाताय मुगो तुमी तेंगेले जोटाय ते काकू दिसना. आनी पयशे जाय म्हूण सांगता. आनी गाये मांस खाताय तेदो खांय जायना आतां तुमकां बीफ स्टेक बी खाताय तेदो खांय जायना आं तेदो तेदो हिंकताय तेश कोन रेड्या केर घेताय न्हू ते भाशेन मनशां पासून केर घेयनाय कळ्ळें न्हू. तूं बिस्ता म्हजे पयले मेते जायनाका खंयच्यान वयताय ते आसा तूं हिंगा रेड्या पांयां पोंदागान मातो हिंगाच. ए तुगे हे चड जालें सापड्यान दिता फोन कोण आतां सांगता चोय थिंग रेड्याक घेता. तूं म्हाका एकू पुलिसान दाखय रेड्या धोतो जाल्यार आज पासून खंयच्या पुलिसान रेड्या धोला रे येताय ते रेड्या हातलापा जाता कापोस्तादा एश कोन रेड्या हातलापा जातोले एश कोन जाता कापोस्तादा खंयचे पुलिसा कापोस्तादा जाल्यार हाड तूं म्हाका हिंगा बेजार करूं नाका वाशपरिंगाचे खनवो तेशे इल्ले पाट का पयशे खबर हेज खबर तेज खबर हकत येताय येताय वंचताय येताय वंचताय. अरे ते जाप खाणाक थिंगा 21 तारखे मडगांव 3:30 गोमत विद्या निकेतन आहा तेजी तयार कोती झाड कितें मोळ्याय ती आनी हिंगा 22 तारखे फोंडे आहा तेज रेडी कोराय 3:30 चल आसाय. वय वय आज काम कामा ना कितें करपा तो तुमकां तुम कोण रे मुगे चेडे तुम पोसूं आयतायले तुम कोण रे. चल पावस येतलो तुगे रेनकोट बी कांय हाडलो ना चल या या तुका तोंड जावपा जायना घेर जिकोन जाय चल चल या या.